Eklot samco somi, ekut samco bavar, ekut samco bautis, eklot samco deva, povitatmya vorvi, shanti chaban pasan, sogli ekut zaunchak, amka aponadlian, Dekunami ngai tau, eklot samso somi, ekut samso bavar, ekut samso bautis, eklot samso dioba. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दूख दवरतल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर. तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. Christaka kut kor, Christaka kut kor, Christaka kut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर. सोदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इष्टांक संसारी, शांतिदाच्या इष्टांक संसारी, शांतिदाच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोरपोद्वेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संसाराचे बाप काडटाय, आमची काकूत कोर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा सोडपोतविदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक.
आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. कोश्टांदोकदांनी ताका चिरडून सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवन तो बेटोयत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवन ताका फावो जातोलें लांब ओक तो बगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खोशी शांती पावतली. ताचे ओतम्याचे वळवळे संपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टांदोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यावोन करतलो. देवाचें उतर हें. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताची कर्तुबां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपणी दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. ताचे भायर आमकां आदारणारा कोण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुजी प्रिती. हेब्रेमांक बरयलेले चिटीवेले वाचो. आमी उचारतां तो बाबार्थीक करुया, कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गांत देवा सरशें रिगला. तो आमचो महायाज्ञीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो अस्कोतायो ताका लागोनान तसो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातो करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्सांच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिंवासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकूट आनी कुरपा. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. मनशाचो पूत चाकरेक लावूंक येवंक पुण्येरांची चाकरी करूंक आयला. आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवून पासत दिवंक आयला. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या शिसांक आपणा सोडशें आपूण जेजून तांकां म्हळें. विदेशांमध्ये तांचे अधिकारी म्हणलेले आपली पदवी तांचेर जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सोत्या
तांकां दाखयतात म्हूण तुमी सांगप. तुमचे मतें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो, आनी तुमचे मतें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगळ्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय येरांक आपले चाकरेक लावन येवंक ना, पूण येरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांनी मुखेलीपण कशें करून आसूंक जाय तें आमी पळयता. पयले सुवातेर जेजू आमचो मुखेली आप बलिदान करता. आमी हीं उतरां वाचता. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कश्टां दोगां वरवीं मोसो चाकर तांकां पुण्यावून करतलो. वय आमची सगळीं पातकां जेजून पयस केली, ताणें आप बलिदान केलें. ताचे भाशेन आमी आमचे मुखेली आप बलिदान करूंक, जेजू भाशेन करूंक आप बलिदान आमी तांचे पासत मागोवंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता जेजू आमचो मुखेली आमकां सोजमता. आमी हीं उतरां वाचता. आमच्यो ओस्कोतायो ताका लागून आनी तसो मायार्दीक न्हय. ताणें पातो करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्साच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. जेजू आमचें जिवीत जियेलो आमकां सोजमता. आमच्यो ओस्कोतायो सोजमता. त्या पासत आमच्यान ताचें चडशें वचूंक जाता. आमच्या मुखेल्यानी जेजू भाशेन लोकांच्यो ओस्कोतायो समजूंक जाय. आनी शेकी आमी पळयता जेजू मुखेली दाखयता खरें मुखेलीपण, सेवे चाकरेचें मुखेलीपण. जबरदस्तीन चलयता तसलें मुखेलीपण न्हय. जेजू दाखयता आमकां सेवे चाकरेचें मुखेलीपण. आमी जेजू भाशेन एकामेकाची सेवा चाकरी करुया. सेवे चाकरेचें मुखेलीपण आपणावया. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत्मंतान देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्गाक आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्दी सांबाळलो, आंकवार मोरयेंतल्यान जल्मलो, हॉस्पिटलांत खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुलसाक सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक सोडलो, सर्पोद्वेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचें मोक्षणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार कांय आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. जेजूची सोडवण आपणावंक आनी ती जिवितांतल्यान शिंपडावंक आमकां कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर.
आमच्या बापसाहेबान बिस्मानी पाद्रिनी आणि येरधर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जेजूची सोडवण आपणावंक आनी सोडवून आपल्या सेवेच्या मुण्यारपणांतल्यान परगटूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनीक फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्माच्या मनशांक मानान लेखूंक आनी जेजू हाडलेली सोडवण भारतीय लोकां मदें शिंपडावंक सलवतीक फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. दरेक क्रिस्ती बावरती जावन आसा जेजूची सोडवण आपणायलो पाटला उदार. तर सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर जेजूचे शिकवणी प्रमाणे आमी जियोंक आनी ताचे गोवाय आमी जावंक देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जायते पाद्री माद्री आनी लोकीक भावा भयणी जेजूक परगटून मिशनार कशे वावुरतात, तर तांकां आमच्या मागण्यांचो आनी दुडवांचो आदार दिवंक आनी तांणी आपलो वावर उर्बेन फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्यो खासग्यो गरजो आतां आमी देवा मुखार काडुया. सर्गीच्या बापा, जेजू वरवीं तुवें आमची सोडवण केल्या. ह्या संवसारांत आमचें मनीस जिवीत जियेतना ताचे सोडवणेंत आमी रीग घेवंक आनी मनशांक मानान लेखूंक सृश्टीचो सांबाळ करून आनी भाव भयणीपण आमी जियोवन जेजूचे सोडवणेचे नीस कोवाय जावंक आमकां करपा फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. उंडवयणान आमी आयल्या, अंतरेखान बोपूर दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला, मनशा वावरान केला, तो साथोलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसरो भेटयता. दाखवालेन दिला, मनशा वावरान केला, तो साथोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय.
म्हज्या भावमणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोपूत भिताला देवा बाबा पांता तसले सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र विचारवाक सर्वेस्फोर्त मानून घेव देवा आमच्या मोगाळ बाबा तुवें आमच्या हातांनी घालाय तें देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कोर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोडपोत भितारा आनी सासणाच्या देवा सत्काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागोत सोडून पयस गेल्लीं तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन तुवें तांकां परतून तुजे देगेन घेतली जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं बाबा संपूर्णायेनेक तशीच ती संपूर्णायेनेक जावच्या तुजे पवित्र सोबेन तूं तांकां एकठांयताय तुज्या जिनसोवार कर्तुवांनी तुजी जाणवाय वाकांच्या तूं तांकां तुजी पोरसां जावन वापयता तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर कोत्ताय देखून देवदूतांच्या सोड दोलबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दाळून आनी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कुश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरींचे वंचातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी हांतलें पियेया ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पाताचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरा बाबताचो गुट बरगोटया सोमया जेजू आमी ओंडो खाताव आनी एक काळसिंतले पियेता तितले फावटी तो वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगोट्टा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुत्थानाचो
पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचे विस्तार दवरीत तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वरपा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वारसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे बोर सोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागीमोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीमोन धर्मदुतां, बागीमोन इनास आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू कांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीर घेवन म्हळया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची मागतां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरमाशान उतरयता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पोतपी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिर्डिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कर. देवाचे शिर्डिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कर. देवाचे शिर्डिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्याचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी खास काडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्याक. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करता
तुका म्हजे सवें घेवंक आवाज येता. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्यान जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावूंक ये. तूं सर्गींचे गोरसांनीचो उंडो, परदेसान तूं सर्ग आमच्या काळजाचो. ये सदांच सातुगिरास आमचो, तुजे विरेत आमच्यान जियोन असो. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी, एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेसार सोगलीं खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. सर्पोद्वेदारा आनी खांकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोळिनाय. ही पिड्या पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं वरिसांक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशीं कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची अदीक संपूर्ण सोमसोणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सर्पोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणा जिवीत हे खरें. आमची काळजां खोशेन आदार, नितळवळे बरे उदगार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचे तो सूख आमचे भांडार. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणा जिवीत हे खरें. मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव घालूं. आमेन.